आज जेजू तांकां ही उतरां म्हणटा. तांकां हे भुरगीं जीं मैदानार खेळटात ती भुरग्यां भाशेन तो तांकां सर करता, जांची मनां आनी काळजां केन्नाच खुशाल आसना. ती कित्याक तेणी कितेंय केल्यार ती सॅटिस्फाय जायनात तसलीं. पूण आतां ते जेजूक आनी जुआंवूय तेंच म्हणटात. जुआंवानूय जायते तो जिना आसतना तो फकत कांय जिना पिना आसतना तो रावलो, पूण देवाचेर रास तो परगट्टालो आनी जेजूच्या येण्याक तो लोकांक तयार करतालो. तेन्ना मांवाचे भयण भावांनो, आनी तांकां तें एक प्रॉब्लम कशें जालें, कित्याक तो सगळेंच तांकां डायरेक्ट तांच्या तोंडारूच सांगतालो. कितें वायट आसा तें तांच्या तोंडार सांगतालो. आनी हे धर्मशास्त्री आनी फरीसी जे लोकांक ताणें देवा सुशें व्हरूंक जाय आसलें, ते आपल्याचें जिवीत सुशें येतालें देखून तांकां एक प्रॉब्लम कशें जाल्लें आनी ते तांची बारीक बारीक चुको कळोंक लागतात. आनी जेजू आज तांकां असल्या ह्या भुरग्यां भाशेन तांकां तो सर करता. आयज म्हज्या भावान भयणो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. जायते फावटी न्हू आमी देवाक आपणावंक फाटीं सरता. देवान जुआंवाक आनी आपल्या पुताक जेजूक धाडलेलो, पूण हे फारिसांवांनी आपले काळजांत तांकां घेवंक ते तयार आसूंक नात. पूण भलतेंच ते तांचेर बोगलांडां करूंक लागले, तांकां ते तांची ते शीण करूंक लागले. आयज आमी देवा लागीं हीच कृपा मागुया. आमच्या जिवितांत जायते फावटी मागाचे भावन भयणो, आमी देवाक आपणावंक फाटीं सरतात. जेन्ना आमी देवाक आपणायनात न्हू, आमी तेच भाशेन आमी दुसऱ्यां लागीं, आमच्या भावा भयणां लागींय आमी वागूंक लागतात. हे फारिसां भशेन न्हू, कोणें कितें चूक केली रोखडीच ती आमी चूक पळयता, दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी केन्नाच पळयना. तर आयज ह्या वाचपाची नियाळ करता आसतना देवा लागीं हीच कृपा मागुया. आमी पयले खातीर जेजूक आपणावंक, ताची शिकवण आमच्या जिवितांत लावंक आनी तेच शिकवणेन आनी जेजूची आज्ञा पाळून मुखार आमी चलूंक देवा लागीं हीच कृपा मागुया.